नमस्कार, पळोवया अपडेट खबरो. झेडपी मतदारसंघांची फेररचणूक करतना पक्षा भितरल्या आनी भायल्या विरोधक असंतुश्टांक शह दिवपाचो सत्ताधारी पक्षाचो यत्न. जाता तितले बेगीन भाजपाचे झेडपी हाडूंक खेळी. दुसरे स्वायन फ्लू दुयेंतीचेर अजून मडगांवां उपचार सुरू, मात प्रकृतीत सुदारणा. भलायकी मंत्री म्हणटा भिवपाची गरज ना, जाय तितली वखदां आसात. पणजे पोटवेंचणुकेक बीजेपीच्या सिद्धार्थ कुंकळकारान भरलो उमेदवारी अर्ज. मुख्यमंत्री म्हणटा काँग्रेसीन वेंचणुकेक कॅसिनोचो मुद्दो केल्यार येतले काँग्रेसीच्याच आंगार. लोकसभेत आनी विधानसभेत बीजेपी कडेन बहुमत, मतां खातीर दिल्ली उतरां पुराय करची. बीजेपीन गोंयाक दिवचो खासा दर्जो, काँग्रेसीन केल्या मागणी. आनी I लिगांत साळगांवकाराक हारोवन रॉयल वांगडोक नेट. कोच संतोष कश्यप खोशी, आमी गोल मारपाच्यो संदी वगडायता म्हणटा साळगांवकाराचो कोच. खबरो विस्तारान. पक्षा भितरल्या आनी पक्षा भायल्या विरोधकांक आनी असंतुश्टांक झेडपी वेंचणुकेंत शह दिवपा खातीर सत्ताधारी पक्ष आपल्याक जाय तशी झेडपी मतदारसंघाची फेररचणूक करता म्हूण बोवाळ पडला. विरोधी पक्षच न्हय तर सरकाराक तेंको दिवपी कांय आमदार पसून पिकार जाल्यात. भाजपाक फायदो जातलो आनी भाजपाचेच चडांत चड उमेदवार वेंचून येतले अशे तरेन ही रचणूक चल्ल्या म्हूण कितलेशेच आमदार चाळवल्यात. डिलिमिटेशन मागीर ते खंयूय आसूं, तातूंत राजकारण आसताच आनी सत्तेर आशिल्लो पक्ष आपल्या फायद्या प्रमाण ते वापरूंक सोदता. हे फावटी जिल्लो पंचायतीच्या मतदारसंघाची फेररचणूक चल्ल्या. तातूंतय सत्ताधारी पक्ष ही फेररचणूक विरोधी पक्ष आनी सत्ताधारी गटांतले कांय असंतुश्टांक शह दिवंक वापरूंक सोदता म्हूण बोवाळ जाला. तातूंत कांय अपक्ष आमदार आनी मगो पक्षाचें नांव येता. तेच बरोबर विष्णू वाघा सारके भाजपांतल्याच कांय आमदारांकय हे फेररचणुकेंतल्यान शह दिवपाचो सत्ताधारी पक्षाचो विचार आसा. मात जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर डिलिमिटेशन कितेंय जावं, मगो पक्षाक ताचो फरक पडचो ना. मगो पक्षाचे मतदारसंघ घट आसात अशें मगोचो अध्यक्ष दीपक ढवळीकार म्हणटा. डिलिमिटेशन करून भाजपा सरकार आपल्या आमदाराक वांटोवंक सोदता. आपल्या मतदारसंघातलो सुकूर वाठार काडून साळगांव मतदारसंघान घालपाचो यत्न चल्ला म्हूण पर्वरेचो आमदार रोहन खंवटे उलयलो. ZP poll सध्या पयल्या they are playing hide and seek thing. There is non participative of anybody, non participation of anybody, no people are taken in confidence. म्हाका दिसता they are playing hide and seek only to take care of few interest of their legislators or areas which they feel weak upon, which they know that they cannot break through. And as a ruling government आतां 3 वर्सां जावन जेन्ना हे त्रास जावंक लागता, the only way is to get frustrated and try and delimit the areas. So Sukur काडल्या आनी सद्या सालिगांव घाल्या. I made to understand that Sukur has been made as a part of Saligao as far as ZP election is concerned, which includes other areas of Giri, Parra and Saligao. Reservations have been done. So I think in the overall run, people are smart enough. तांणी कितलेंय जरी केलें जाल्यार लोकांचेर परिणाम जावपाचो ना. पूण हांव ह्या सरकाराचो निशेध करता कित्याक the way they have been doing these things is not expected out of a government like BJP, which had promised participative, accountability, transparency आनी स्पेशली परिवर्तन to the state. I cannot see any परिवर्तन here. दुसरे वटेन जिल्लो पंचायत वेंचणूक घेवंक वेंचणूक आयोग तयार आसा अशें वेंचणूक आयोगांतलीं सुत्रां सांगतात. वेंचणुकेच्या प्रक्रिये खातीर वेंचणूक आयोगाक 45 दीस जाय. ह्या जिल्लो पंचायतीचो कार्यकाळ 15 मार्चाक सोंपता. ताका लागून 15 मार्चाक वेंचणूक घेतले जाल्यार 1 फेब्रुवारीक ताची घोशणा करची पडटली. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी. गोंयांत उपचार चालू आशिल्ल्या स्वायन फ्लूच्या दुसऱ्या दुयेंतीची भलायकी सुदारता. ताचेर दोतोर बारीक नदर दवरून आसात. भिवपाची गरज ना अशें सरकारान स्पश्ट केलां. त्याच बरोबर चड दुयेंती सांपडल्यार पसून जाय तितल्या वखदांचो स्टॉक आसा अशें भलायकी मंत्री फ्रांसीस डिसोझान स्पश्ट केलां. परिस्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर भलायकी खात्यान शुक्रारा सांजे बसका घेतली. And she was a older patient, 71-year-old patient. So she has been treated and cured. The first patient, Mr. Gomes, is still in what you call quarantine. He is in isolated and being treated. His condition is from the last report, he stable. आमी ट्राय चॅक केला ती पेशंट कोणाक कॉन्टॅक्ट जाल्या, कोणाक मेवल्या, तेंचे सिमटम्स आमी चॅक करता so that they are also taken care of. Capsule oseltamivir 75 milligrams 500 capsule procured by Director of Health Services and so also by Goa Medical College, Bambolim. 150 capsules of 30 milligrams available with Director of Health Services. Oseltamivir is also available with private pharmacies, Salcet Pharmacy. Requirement more stocks is in process. This quota is in hand now, means we can, we are still trying to purchase more if required. Trying to purchase more. Yes, trying to purchase more also. Medicine order दिली sir? Yeah, medicine order दिल्ली हा. गरज पळय तितके, आतां गरज पळय तितके आमचे कडेन हा. So we have kept channels open. आमकां आनी खंय जाय लोकांक रोखडी गावपाक परती. We are also checking at the airports whoever is coming ill. We have got Ebola unit there. We just pick up people and quarantine them and check. कोणाक खोकली मारता तेन्ना तोंडार हात धरपा जावो, रुमाल धरपा जावो, हात धुवपा जाय. आनी तुका भंय दिसता जाल्यार लोक चड आसा जर वयचें न्हू, आनी शक्य जाल्यार मातशें पयस रावन उलोवचें कोणा कडेन. आनी खुबशें उदक पिवपा जाय म्हणटा तें 2-3 लिटर पिवपा जाय, फळ खावपा जाय, भाजी खावपा, भाजी पालो खावपाचो. आनी शक्य जाल्यार पब्लीक प्लेसीचेर थुकचें न्हू, आनी शक्य तितकें दोतोराक विचारले बरोबर वखदां घेवचें न्हू. पणजेच्या पोटवेंचणुकेक बीजेपीचो उमेदवार सिद्धार्थ कुंकळकारान नामांकन अर्ज भरलो. महालक्ष्मीचो आशीर्वाद घेतल्या उपरांत रक्षा मंत्री, मुख्यमंत्री आनी हेर मंत्री, आमदार आनी बीजेपी कार्यकर्त्यां सयत कुंकळकारान नामांकन अर्ज भरलो. काँग्रेसी वतीन सुरेंद्र फुर्तादोन अर्ज भरून सिद्धार्थाक आव्हान दिलां. शेनवारा समीर केळेकार अर्ज भरतलो म्हूण खबर मेळ्ळ्या. ह्या वेंचणुकेक काँग्रेसीन कॅसिनोचो मुद्दो तापयला. कॅसिनोचेर विशय तापयल्यार ताचें लुकसाण काँग्रेसीकच सोंसचें पडटलें अशें मुख्यमंत्री पार्सेकारान मिडियाक सांगलें. पणजेच्या पोटवेंचणुकेक बीजेपी वतीन सिद्धार्थ कुंकळकारान नामांकन अर्ज भरला. शेनवारा महालक्ष्मीचें दर्शन घेतल्या उपरांत सिद्धार्थान उपजिल्लोधिकारी कार्यालयांत वचून अर्ज भरलो. ह्या वेळार रक्षामंत्री पर्रीकार, मुख्यमंत्री पार्सेकार, हेर मंत्री आनी बीजेपीचे कार्यकर्ते वांगडा आशिल्ले. काँग्रेसीन हे वेंचणुकेक कसिनोचो विशय वयर काडून बीजेपी आड प्रचार सुरू केला. हाचेर मुख्यमंत्र्याक विचारलें तेन्ना कसिनोचो मुद्दो काँग्रेसीचेरूच बुमरँग जातलो अशें ताणें सांगलें. नवीन कॅसिनोज हांगा येवचे ना, हांगा तरी येवचे ना, आनी हांगासरल्यान हालोवपा खातीरूय जे प्रयत्न आसात तेवूय जातले. कोणूय इलेक्शनाक मुद्दो करपाचो जर विरोधी पक्ष प्रयत्न करता जाल्यार तांचेरूच बुमरँग जातलो. जे मुद्दो करतात ताणें सांगूंक जाय ते हाडले कोणें, ते आमी हाडलेले ना, हांवें हाडूंक ना किंवा म्हज्या प्रिडिसेसरानूय मनोहर पर्रीकारानूय हाडूंक ना, हाडल्यात ह्याच लोकांनी. आनी आजूय अशें व्हरा व्हरा म्हणून सांगून प्रेशर टेक्नीक वापरून कोण आपले अल्टिरियर मोटिव्स खंयच्या प्रकारे साध्य करून घेतात हें तुमी सोदून काडा. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी आनी ओमकार फळारी. घेवया एक विराम.